हॅलो व्ह्यूवर्स, हांव आतां काळ्या ग्रेप्साचो हलवा करून दाखयतां। हे साधारण 1/4 kg म्हणसर आसा काळे ग्रेप्स। ते मिक्सींत घालून ग्राइंड करीचे। ताका इल्लें उदक घालीचे। मागीर तें बरें ग्राइंड जातात। तें आयदनांत दुसऱ्या आयदनांत घालून एक बरो क्लीन कुडको दवरून गाळीचे। रोस पिळतात पळय तशेंच पिळीचे। तो ग्रेप्साचो ज्यूस घालून ते पिळताना मागीर त्या रोसाच्या कुडक्यान पिळ्ळा बरें तातूंत मागीर तातूंत ते हेजे ग्रेप्साचे काती ते बियो तें पुरो आसता तें पुरो उडयचे आनी खाली ज्यूस मात्र दवरीचे। ह्यो ग्रेप्साचो ज्यूस। मागीर ताका 1 कप साकर। ते समा जाता स्वीट गोडसाण समा जाता। तुमकां इल्लें चड गोड जायचो जाल्यार आनी इल्ली साकर तुमी ॲड करयेत। हे मागीर साकर घालून बरें मिक्स करीचे। मागीर आनी एक बाउलांत कॉर्नफ्लोर आसा पळय ते एक 4-5 टेबल स्पून घालून मागीर ताका इल्लें उदक मिक्स करून बरें पातळ करून दवरीचे। बरें करून खिरयचे आनी पातळ करीचे पळय अशें पातळ करीचे। मागीर एक आयदन दवरून स्टोवा वयर मागीर हे ग्रेप्स ज्यूस तो पुरो घालून हून करीचे। फ्लेम स्टार्टिंगार इल्लें हाय दवरीचे। हाय म्हणल्यार मस्त हाय न्ही, हळत हाय दवरीचे आनी बरें कुलरांत बरें मिक्स करीचे। हे मिक्स करून मागीर पुरा ताजें क्वॉन्टिटी उणें जाता ना मागीर तें कॉर्नफ्लोर घालून पातळ केल्लें आसा पळय तें हेंतू ग्रेप्स ज्यूसांत घालून बरें मिक्स करीचे। मागीर बरें दाट येता म्हणसर मिक्स करते रावचे। मागीर ताका इल्ले काजी बियो आनी ते सीड्स आसतात पळय सीड्स आनी पुरो घालीचे। बियो काजी बियो आनी पुरो घालीचे आनी तुमकां कालें घालूंक मन आसा जाल्यार घालयेत एक्स्ट्रा कालें म्हणी घालीचे जाल्यार। मागीर बरें दाट जाता म्हणसर मिक्स करते रावचे। हाका इल्लो वेळ टायम लागता दाट जावंक। मागीर इल्लें तूप घालीचे। 1 टेबल स्पून हांवें तूप घालां। ते तूप घालून बरें मिक्स करीचे। ते मिक्स करते रावचे। अशेंच बरें मिक्स करते आसाचे। मागीर तें दाट जावन येते आसता। मागीर इल्लेशें मुळांत इल्लें सुटल्यार बरें जाता। मागीर परतून आनी 1 टेबल स्पून हांवें तूप घालां। मागीर मिक्स करीचे। मागीर दट्ट जातात मागीर आयदनाचें तळ आसा पळय तें सुटूंक सुरू जाता। आतां सुटलां पळय तशेंच सुटून बरें तिशीन निसरत तें आसता तें दमशर करीचे। मागीर एक बशयेंत नाजाल्यार खंयच्या म्हणे प्लेटींत तूप लावन तातूंत घालून बरें अशें पातळेचे कुलरांत अशें बरें शायन येता। बरें शायन येवन आसता आनी बरो जाता हलवा। बरो अंटू जाला पळय सुरयेंत आनी कातरितना बरें अंटू लागता पळय तसोच
बरो अंगडीच्या हलवा प्राशी बरो जाता, बरो टेस्टी असता, बरो जाता. आणि असे पीस पीस कर ना एक प्लेटींत घाल ना दवरीचे. मागीर कितले दीस म्हणशेर दवरियेत आडे बरो अंटू जावन बरो येयला, कितलो बरो येयला. आनी खावंक की तसोच बरो रुचीक आसता, बरो आसता, बरो हलवा बरींच जावन आसता. आनी मस्त तेंप म्हणशेर येता ह्यो हलवा फ्रिजान दवरून. आनी पुरा मागीर खावच्या पयल्यार थोड्या वेळा पयल्यान तूं काडून खायेत. तुम्ही म्हज्या चॅनलाक सबस्क्रायब करा आनी सपोर्ट करा, शेअर करा. थँक्स फॉर वॉचिंग.